दुधाळ काले गावात आमची जी एफआरसी क्लेम जी आसा ही एफआरसी क्लेम जी आसा ही खंय तरी डिस्प्युट आसली आनी ती खंय तरी सॉल्व करपाची हे फास्ट सॉल्व करपा जाय। हेका लागून खंय तरी कलेक्टरान खंय तरी कलेक्टर सांगे डेप्टी कलेक्टर हेंनी गडबड करून ऑपोजीट जी पार्टी जी आसा लीला सूर्या नायक हेंका जी सनद जी दिल्या ही टोटली रॉंग आसा। कित्याक कारण सनद जी आसा हेजो प्लॅन जो आसा हो टोटली रॉंग आसा। तेणे जे मागलेलो तो प्लॅन रॉंग आसा। तशेंच डिमार्केशन जे आसा हे प्रॉपर्टीचे डिमार्केशन अजून पर्यंत जावना आनी डिमार्केशन करनासतना तांकां हो प्लॅन दिले कडेन आसा। हितून खंय तरी कलेक्टर सावथ गोवा कलेक्टर जो आसा हेणे लक्ष घालपाची गरज आसा आनी प्लॅन जो तुमी सनद जी दिल्या ही खंय तरी इवोक करपाची गरज आसा। नमस्कार, हांव अमर बाबुराव नायक आनी म्हजी आई जयंती बाबुराव नायक। आमी सीएमान फाटल्या दिसांनी सांगलें आयकलां की एफआरसी क्लेम ज्यो आसा ह्यो क्लेम डिसेंबर पर्यंत डिसेंबर 2025 हे मेरेन ते सगळे कंप्लीट करतले म्हणून। म्हणटकीर ह्यो खंय तरी क्लेम ज्यो आसा ह्यो जाता तितले बेगीन फास्ट करपाक आनी ह्यो क्लेम आमी क्लियर केल्यो अशें म्हणून दाखोवपाक गव्हर्नमेंट जे ट्राय करता। हे करता आसतना खंय तरी गडबड जी आसा ही गव्हर्नमेंट ऑफिसांच्यान भरपूर जाता आनी अशी गडबड जी आसा ही आमच्या बाबतींत जाल्या। म्हळ्यार आमची दुधाळ काले जे सांगे तालुक्या काले पंचायत जी आसा दुधाळ हांगसर सर्वे नंबर 50 तो आमचो प्रॉपर्टी जी आसा म्हळ्यार जाणटेल्यांनी जी खंय तरी सांबाळून दवरलेली आनी ती एफआरसी अंडर आमी मागलेली सर्वे नंबर 50 जमीन ही आमी एफआरसी क्लेम घातले कडेन आसा। आनी क्लेम घालता आसतना आमची सायडीन जी लीला सूर्या नायक ही बीन दुसरी क्लेमेंट आसा। दोगांयली आमची बॉर्डर जी आसा एक आसा आनी मेन म्हणल्यार लीला सूर्या नायक हेंची क्लेम जी घातल्या हे क्लेमाक तेणे जो सर्वे प्लॅन जो लायला हो डिफरंट आसा। प्लस जेन्ना 2016 जिवा वेळीप सांग्या वयलो मामदार आसा हेंचो सर्वेयर जिवा वेळीपान त्या जाग्यार येवन जीपीएस मशीन घेवन सर्वे केल्ली आनी जीपीएस मशीन हे तेणे सर्वे जी आसली ती वय जी आसलेली दोगांयली कॉमन बॉर्डरीची वय आसलेली निवळपणाची जी पयली दोगांयनी मेळोन निवळपण घातलेले आनी निवळपण जे आसा सुमारे 2.5 ते 3 मिटर हायटीचे आसलेले आनी ते निवळपणाचेर जिवान मशीन दवरून ती सर्वे जाल्ली जीपीएस मशिनाची। जाल्यार तेणे जो मागला तो प्लॅन आनी जिवाचो हो ऑलमोस्ट प्लॅन दोनी एकूच आसा। पूण जेन्ना आतां 2024 जेन्ना सावथ गोवा कलेक्टरान लीला नायक ही क्लेमेंटाक जेन्ना ती सनद दिली ती सनदाचो प्लॅन जो लायला हो टोटली डिफरंट आसा। म्हळ्यार तेणे जो मागलेलो आनी जिवान जो प्लॅन केल्लो तो डिफरंट आसा आनी तेका जो प्लॅन दिला हो टोटली डिफरंट आसा। आनी हो प्लॅन जो दिला तो कितें जाला की आमची जमीन जी आसा तुमकां मुद्दम दाखोवता हो प्लॅन आनी हो जो आसा जीपीएस मशिनान जिवान केल्लो। सो आमची जमीन जी आसा हे प्लॅना अंडर सुमारे 4000 स्क्वेअर मिटर जमीन आमची जमीन जी आसा लीला नायक तिगे हितून गेले कडेन आसा पोजिशनाक। आनी आतां अशें जाला की लीला नायक जी आसा तेजी फॅमिली म्हळ्यार तेजी चेडू माया शेटकर नंतर ते मॅरीड लग्न करून दिला तेजो चेडो जो आसा उमेश नायक सून वैष्णवी ही जी आसा ही आतां हे ती कितें म्हणटा की आमकां असो प्लॅन दिला आनी हे प्लॅना प्रमाणे ती आमची जी जागा जी आसा ही जागा सगळी एनक्रोच करता। जो तेणी आनी आमच्या कॉमन बॉर्डरची जी वय आसलेली ही वय तेणी ऑलरेडी वडयली थोडी जी आसली थोडी फार जी आसलेली ती तेणी परत जेन्ना लास्ट इयर मागे पप्पूज एक्सपायर जाल्लो तेका लागून आमी ते जमनीचो अशे एक 3-4 म्हयने वचपाक पावना आनी तो फायदो तेणी घेतला आनी ते उरले सुद्दां ती वय जी आसलेली ही सगळी वडयली। आनी आतां तेणी अशें केलां की आमची जमनीक जे आमगे कल्टिवेशन जे आसा हे कल्टिवेशन सगळी ती आपल्या म्हणून हें करता आनी आमची जमनी जे आमी रोंपे घातला कितें घातला ते सगळे मारून उडयता उमटान उडयता मारता पिवळ घालता कातरून उडयता व्हडली व्हडली झाड काजू एरीत व्हडली जी आसा ते कितें करता काजू मुळाक साल काडटा आनी तेजे वयल्यान माती घालता आनी ती काजू अशी सुकोवन वयता। भर पावसाक झाड जी आसा ही सुकता म्हळ्यार ती झाडांक कितें तरी घालता एसीड काय कितें घालता आमकां खबर ना पूण व्हडली व्हडली सायल फणस जे व्हडली झाडां जी आसा ही सुकोवन वयता। आनी ही खंय तरी जे आमगे सावथ गोवा कलेक्टर जो आसा हेजी खंय तरी मिस्टेक जाल्या अशें म्हाका दिसता आनी आमी ते सावथ गोवा कलेक्टराक सुमारे 10 ऑक्टोबर 2024 कंप्लेन केल्ली आनी ताका दाखोवन दिल्लें की सर तुमची ऑफिसांच्यान जी सनद जी दिल्या ही खंय तरी मिस्टेक जाल्या आनी आमचो जागो जो आसा आमच्या पोजिशनाक जागो जो आसा तो तिका गेलो म्हणून। आनी जो तेणी जो क्लेम केला तो सर्वे प्लॅन
प्लस 2016 जिवा वेळी त्यांचे जीपीएस मशीन घेऊन जो सर्वे प्लॅन केल्लो तो वो एक सायडी आसा आणि तुम्ही जो सर्वे प्लॅन फायनल जो दिला वो टोटली डिफरंट आसा म्हणून हे सगळे त्यांनी दाखवून दिल्ले. पण आज अशी आसा की आमची जमीन जी आसा ही सगळी त्यांची हद्दी गेली कडेन आसा आणि ती अशी करता इतली दादागिरी करता की आम्ही जर मागे मां ती एकटीच पप्प ना म्हणजे सध्या ती एकटी आणि ती एकटी पुनोवपा वयता. आम्ही खंय तरी काम हे ऑफिसा हितून तितून लागून आम्ही आमगे जो बिझनेस जो आसा आमी तितून उरता आणि तेका लागून ती जेन्ना एकटी वयता ती आमगेले काजून जर पळयता ती आमकां येवन ती येवन थंयसर धमकी दिता ती तुका मारतली जी ती मारतली शिकयता तुका कितें तें अशें करून धमकिता. लास्ट टायम म्हळ्यार 1-2-3 म्हयने पयलीं जेन्ना हांव ते जाग्यार आमगे जाग्यार हांव वचोन ते पळयतालो की हेणी कशी कितली जमीन आमगे खाल्ल्या कितें पळयतालो तेन्ना तो उमेश नायक जो आसा अकस्मात म्हाजे कडेन आयलो आनी धमकी दिवपाक लागलो. मागे बरें इतलें जालें की हांव थंयसर जो व्हिडिओ जो आसा म्हागे लायव्ह आसलो आणि ते लायव्ह व्हिडिओचेर ते उमेशान तो कोयती घेवन डायरेक्ट थंयसर आंगार धांवटिलो आणि थंयसर आमगे तुका शिकयता दाखयता हें करून धमकी दिवपाक लागलो. जेन्ना पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली कुडचडे पुलीस स्टेशन लागता आमकां पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केल्यार पुलीस म्हणटा तेंगे सनद हाडून दाखयली जाल्यार पुलीस म्हणटा की तेंचे कडेन सनद आसा मरे म्हणून प्लॅन आसा आणि तुमी तितून कांय करपाक शकना म्हणून आनी अशें म्हणून तेंची एक्शन सुद्दां घेवना इतलें हें करून. आनी ही सगळी दादागिरी करता हें करता आनी हेंकी सनद दिल्या. मेन म्हळ्यार कितें आसा जेन्ना 2016 जेन्ना जिवा वेळी जो आसा तेणे जिवान जेन्ना हांगसर ह्यो जी क्लेम जेन्ना येयली तेन्ना सर्वे जेन्ना केली जीपीएस मशीन घेवन आणि फॉरेस्टर आसले विटू म्हणून विटू गांवकार जो कालेचो फॉरेस्टर सो मिस्त आसतना तेणी कितें सांगलें की कॉमन बॉर्डर जी आसा ही अशीच उरतली कॉमन बॉर्डरी कोणें हात लावप ना म्हणून. म्हणटकीर आमी सांगलें आमी कांय करना आनी तेंकांय सांगलें ऑपोजीट पार्टीची लिला नायक आसा तेंकां आनी तेणी सर्वे हें केलें स्टार्ट केलें आनी सर्वे तेंगे कंप्लीट जाली. सर्वे जशी कंप्लीट जाली काय रोखडेच दुसरे दिसा ही लीला नायक जी आसा तेजी सगळी घरातली फॅमिली माया शेटकर उमेश ही सगळी जी आसा हेणी कितें केलें की ज्यो ओल्ड जी बॉर्डर जी आसा दोगांयली कॉमन जे बॉर्डरीचे निवळपणी म्हणटे काट्यांची झाड जी आसा ही खंय तरी पयलीं जाणटे जे लायताले ते आमगे ते बॉर्डरचे फुल्ल एक 300 मिटर सुमार ती हें आसतली लांब बॉर्डर आनी हे सगळे बॉर्डरीचे निवळपणे आसले आनी हे निवळपणे जे आसा ते लीला नायक आनी आमी दोगांनी मेळोन लेबर हाडून ते घातलेले मेर एक केल्ली आनी ते मेरीचे हे निवळपणे लायले अरावंड एक 30 वर्स पयलीं सुमार आनी ते निवळपणे जे आसा 3 मिटर सुमार हायटीचे हाडले. जाल्यार हेणी हे जशी हे सर्वे जीपीएस सर्वे जायनाका ते निवळपणे पारे घालून काडपाक स्टार्ट केले. जेन्ना हेणी थोडे निवळपणे काडले तेन्ना हे 19/7/2016 हे दिसा हे कुडचडे पोलीस स्टेशन काली पंचायत मामलेदार हेंका कंप्लेन केली आणि व्हिडिओ आणि तेंका सांगले की सर अध्यक्ष हें आसा आनी आमची कॉमन बॉर्डरी वयली ही बॉर्डर जी आसा ही हालयता चेंज करता म्हणून. पूण हे संबंधी हे कंप्लेन करतकीर कोणी व्हडले लक्ष काय घालूना म्हणजे फाटोफाट हांवें रोखडें परत जे कंप्लेन जी आसा ही परत रोखडी केली 6/12/2016 तेजे नंतर ही कंप्लेन जी आसा कोणी लक्ष घालना जाले खरें म्हणल्यार ही ऑथॉरिटी जी आसा ही एफआरसी क्लेम आसल्या कारणान हे म्हणपाले आमी कांय लक्ष कांय करना कांय करपाक शकना म्हणपाले. पूण म्हाजे मतेन जेन्ना ही कंप्लेन दिली मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर पंचायत हे कन्सर्न ऑफिसर जे आसा हेणी खंय तरी दोन्ही पार्टीक आपोवन हाडपा लेटर काडपा जाय आसलें लेटर काडून दोन्ही पार्टी आपोवन हाडपा जाय आसलें आनी दोगांयलें कितें तें थंगसर फुड्यां बसून दोगांयलें डिस्प्यूट जे आसा हें सॉल्व जावपा जाय आसलें. पूण हे बाबतींत आमचे कडेन तशें घडोना आनी नंतर कितें जालें की 2020 ही आमची काली पंचायत जी आसा जेन्ना किशोर गांव जे आसा हो सरपंच आसलो आनी तेणी इन्स्पेक्शन आपयलें त्या जाग्यार दोन्ही पार्टी नोटीस काडल्यानी इन्स्पेक्शना थंगसर किशोर गांव जे आसा येयलो सरपंच प्रदीप गावडे जो तेन्ना सेक्रेटरी आसलो तेन्ना नंतर सूरज कश्टीचो पंच बापू शेळके दुदाळचो पंच आनी उरलेले हे सगळे येयले आनी तेणी थंगसर सेक्रेटरीन थंगसर टेप मेजरमेंट टेप जी आसा ही आमगे कॉमन बॉर्डर जी आसा लीला नायक आनी आमची हे कॉमन बॉर्डरीचे टेप व्हरोन विसपाक स्टार्ट केली जाल्यार हे माया शेटकर जे लीला नायकीचे चेडूं जे आसा लग्न करून दिल्ले ते थंगसर धांवट आनी तेणी ते टेप जी आसा ही मेजरमेंट टेप सगळी काडून घेतली आनी तेंकां मेजपाक दिवना तुमी हांगसर मेजपाची गरज ना म्हणून सांगलें आनी तेंका थंगसर दादागिरी करून झगडपाक लागले
आणि लास्टाक ही झगडी चलता म्हणून मागीर तेणी थंगसर मेजपाचें बंद केलें आनी हे संबंधी आमकां हो सायट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट जो आसा हो काली पंचायतीन दिल्लो आनी तितून इन्स्पेक्शनाक तेणी क्लियर बरयल्ले कडेन आसा की विलेज पंचायत सेक्रेटरी स्टार्टेड टू टेक मेजरमेंट along with VP Pune. At that time, Maya alias Ranjita R. Naik Shetkar obstruct to take measurement and remove the measuring tape and told not to take the measurement has the FRC claim before deputy collector सांगेन. So आनी मुखार आसतो पण अशें तेंचे हो जो रिपोर्ट आसा हो क्लियरली सांगता. तेज नंतर काली पंचायत जी आसा काली पंचायतीन आमची कंप्लेनी जे हेजेर तेणी तेंची मंथली मिटिंगेन रेजोल्युशन घेतलेलें आनी तेणी हे रेजोल्युशनाक क्लियर म्हणलां की आमी जे आसा ही क्लेम जी आसा ही सांग्यावयले डेप्टी कलेक्टर जे आसा हेचे फुडें डिस्प्यूट आमी तेचे फुडें मांडटा आनी आमी डेप्टी कलेक्टराक रिक्वेस्ट करता की ह्यो दोनूय दोगांयच्यो बाजू आयकल्या शिवाय ही क्लेम जी आसा दोगांयले क्लेम कन्सिडर करची न्हू आनी मुखार धाडची न्हू म्हणून फायनल करची न्हू म्हणून अशें सुद्दां आसा. पूण कालांतरान कोणेच एक्शन म्हणटी घेवना. आतां 2016 ते 21, 22, 23 हे सगळी वर्सां आमी कंप्लेन ज्यो आसा अराउंड 2500 सुमार कंप्लेन ज्यो आसा ही काली पंचायत सांगे BDO सांगे मामलेदार आनी डेप्टी कलेक्टर सांगे हे FRCचे मेन जे ऑफिसर जे आसा तेंचे मुखार केल्यो पूण तेणी कोणेच तितून लक्ष घालूं ना. आनी हे खरें म्हणल्यार ते जेन्ना 2024 तेंका सनद दिवपाचें जाल्लें ते टायमार हे जे ऑफिसर जे ते सनदा टायमार तेंगे मिटींग जी जाता मिटींग आसता तेंगेली SDLC DLC ही डेप्टी कलेक्टरान जाता आनी एक कलेक्टरान जाता. मिटिंगे टायमार ह्या ऑफिसरांनी थंयसर मांडपा जाय आसलें की बाय हे फायलीचेर हे अशें डिस्प्यूट आसा आनी हेंगे ऑब्जेक्शन आसा म्हणून कित्याक हांवें अशें कितल्यो कंप्लेन दिल्ले कडेन आसा ऑब्जेक्शन म्हणून पूण तेणी केन्ना ते घालूनाच तितून आनी तेका लागून ह्यो खंय तरी जी माया जी आसा लीला नायक हेजी जी क्लेम जी आसा ही खंय तरी मुखार पावली आनी आमी हांगसर कायदेशीर कंप्लेन करून हे करून सुद्दां आमची क्लेम जी आसा ही थंगसर दवरली ती कन्सिडर करून तेणी आनी इतले आसून सुद्दां ही आतां तेंची क्लेम जी आसा ही मुखार पावून तेंकां सनद इश्यू केलें मेन म्हळ्यार कितें आसा हे सनद इश्यू करचे पयलीं आमच्या तेंची जे क्लेम जेन्ना सर्वे जाता ते सर्वे जावपाक मातसो आमगे जी क्लेम जी आसली ही 5 खेपे सर्वे जावची अशी कंप्लीट जायनासतना बंद उडयली. सर्वेयर येताले त्यांनी ही लीला नायक माया नायक ही सगळी एकटीन जाली आनी ते सर्वेयरा थंगसर सर्वे करता आसतना तेंकां डिमार्केशन जेन्ना करताले तेन्ना तेंच्या वांगडा झगडी करताले नाजाल्यार तेंगे कोण जे रिलेटीव आसा हेंका सोरो घालून हाडप आनी त्या जाग्यार येवन एक फावटी तेंकां तेणी सर्वे करता आसतना थंगसर हे जे आसा बडी ज्यो मारता बाउंड्रीचेर त्यो स्टोनाचे जे बडी मारलेल्यो सगल्यो बॉर्डरीचेर त्यो कोणी फुटी जे आसा फुटी मारलेले जाल्यार तेंगे तो एकटो मनीस येयलो लीला नायक हेंचे हाडलो पिवन हाडलो आनी तेणें ते फुटी मारले ते सुद्दां काडून उडयले. मशीन जे आसा मशीन काडलें लायले ते काडून उडयले तेंगेले इतली तेंगे दादागिरी आनी हे सगळी मामदाराक खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा. 2022 ही अशी झगडी करता म्हणून आमकां डेप्टी कलेक्टर जो आसा तेणे आमकां हांगसर एक पोलीस प्रोटेक्शन आमकां हे दिल्लें ऑर्डर दिल्ली आनी ते पोलीस प्रोटेक्शना ऑर्डर जी आसा ही पांडुरंग तळेकर हो जो डेप्टी कलेक्टर आसलो तेणी पोलीस प्रोटेक्शनाची ऑर्डर दिल्ली पूण तेन्ना मशीन जे आसा GPS सर्वे टीम जी आसा ती मेळोना ते उरलें हे जावपाचें. तेजे नंतर सांग्या वयली जॉयंट मामलेदार सीमा गडेकर जी आसा ती त्या जाग्यार येयली खंय ते स्पॉटार येयली म्हळ्यार कुंदा वसंत नायक मागीर आमची बाबुराव नायक लीला नायक सत्यवान नायक आनी चंद्रावती नायक ह्यो क्लेम ज्यो आसा ह्यो खंय तरी डिस्प्यूट म्हणून उरलेल्यो आनी त्यो खंय तरी मुखार धाडपा लागून सांग्यावयली जॉयंट मामलेदार जी आसा सीमा गडेकर ती त्या स्पॉटार येयली. स्पॉटार येवन तेणी सगळ्यांक आमकां क्लेमेंट जे आसा सगळ्यांक थंगसर एक कडेन आपयलें आनी तेणी सांगलें की कोण कोणाक आडोवपा ना हे आमकां ऑर्डर जी आसा ही कलेक्टराच्यान येयल्या आनी त्या खातीर कोण कोणाक आडोवपा ना आनी हे सर्वे बरे भशेन जावपा दिवची म्हणून म्हणजे तिजी तेणी जेन्ना तें सांगलें तेन्ना आमी एक्सेप्ट केलें आनी तिका सांगलें की आमी कोण आडोवपा ना. ही जी घटना जी आसली ही 14/6/2023 आमी सांगलें आमी कोण आडोवपा ना
आणि ती सांगली आणि त्या टायमार ते माया नायक ते लीला नायक हेजे चोडू जाल्यार सुद्दां थंगसर आसले जाल्यार तेन्ना जॉयंट मामदारान ते माया नायका डायरेक्ट सांगले की तू जे आसा तू हांगसर तुका काय लागना तू ऑलरेडी लग्न करून दिला सो तू हांगसर कित्याक तू हेजे पयलीं हांगसर झगडी करताले आनी आतां तू झगडी करतले म्हणून जे जॉयंट मामदार जे आसा तेणी ताका धांवडयले म्हणजे जॉयंट मामदार ते जाग्यार आसले तेन्ना हे मातशे मुखार खंयचे वचून रावले आनी त्या टायमार पोलीस प्रोटेक्शन आहले पोलीस येयल्ले RFO सत्यवान गांवस तो आसलेलो सर्वे टीम आसलेली आनी सीमा गडेकर वांगडा तेंची सर्वेयर जे आसा बांदेकर म्हणून ती आसलेली आनी जेन्ना मॅडम जी आसा तिणी ती ऑर्डर दिली आनी ती सांगून गेली म्हणटकीर सगळ्यांच्या पयलीं जे आसा ते कुंदा वसंत नायक ही जी क्लेम जी आसा तेजी सर्वे जाली तेजे नंतर ते मुखार गेले आनी सत्यवान नायक तेजी थंगसर सर्वे केली आनी सत्यवान आनी आमची बॉर्डर जी आसा ही एक आसा आनी त्या बॉर्डर आमची बॉर्डरची जशी सर्वे मशीन लायनाका लायत थंगसर आसा ही सगळी लीला नायक उमेश नायक वैष्णवी मागीर माया जे खंयचे नासले ते थंगसर तेका मॅडमीन खंय चल म्हणून धांवडयलेले ते सुद्दां त्या जाग्यार येयले आनी हेंगी सगळी व्हडली दगडी थंगसर ही सर्वे करपाची जाली काडून येयले आनी मागीर तेन्ना RFO आसलो सत्यवान गांवस तेणें कितले रिक्वेस्ट केले की हे सर्वे कंप्लीट जावनी म्हणून पूण ही आयकना जाली आनी ही तो तेंकां सुमारे 1 वर सुमार समजयत रावलो की करपाक या म्हणून कित्याक 2 ऑलरेडी जाल्ल्यो तर सत्यवान म्हणतो हे लीला नायक तिगेलो भाव न्हू तो हय लीला नायक हिजो भाव म्हणजे तेणे आपल्या भावाला ते करून घेतले पयलीं आपल्या भावाला पयलीं करून घेतली सर्वे आनी जेन्ना आमगे हेजे कडेन येतकीर जेन्ना सर्वे मशीन लायली ती सर्वे बंद पडली काडपा लागली झगडी केली मुखार रावपा लागली म्हणजे ते मशीन जे आसा ते मदीं कोण येवपा जायना आनी ही झगडी जाली म्हणटकीर ते सर्वे टीम आनी सगळी मागीर ते म्हणपाक लागले आमी मेजून म्हणपाक चड व्हडली झगडी जाली सो हेणी अशी हे करून ही सर्वे जी आसा ही आमगे 2023 जावपाची परत बंद केली आनी त्या टायमार खंय तरी जो जॉयंट मामदार जे आसा तशेंच उरलेले डिपार्टमेंट डेप्टी कलेक्टर हेंची खंय तरी म्हाका दिसता ड्युटी आसली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली की हेणी लीला नायक हेजी फॅमिली सत्यवान नायक जो दुसरो तेजी क्लेम जी मेळटली हेणी हांगसर येवन आमगे हे मुद्दम बंद उडयली हेका लागून तेणी तेंची सुद्दां ते सर्वे जाल्ली खंय तरी स्टॉप दवरपा जाय आसली पूण तेणी तशें करूना जेन्ना आमकां थोडे दिसांनी आनी रोखडो हांगसर मॅडमी फुडें आयला हांव रोखडो तेणी झगडी केली म्हणटकीर तिका सांगलें की मॅडम हेणी अशी झगडी केली म्हणून जाल्यार त्या टायमार तेणी कितें केलें मॅडम फाल्यां आपूण एक्शन घेता म्हणपालें आनी पळालें म्हणपालें क्लेम मुखार वचपाना कित्याक ते डिस्प्युटेड म्हणून उठोवं म्हणपालें पूण परत एक 5 दिसांनी मागीर अशें दिसून येयलें की तेंगे म्हणपालें त्यो 2 मेजून जाल्ल्यो त्यो आनी लीला त्यो 2 ज्यो मेजून जाल्ल्यो त्यो म्हणपालें क्लेम म्हणपालें क्लियर जालें म्हणपालें आनी तुमगे म्हणपालें उरल्या आमगे उरली म्हणटकीर आमी म्हणलें मॅडमी पयलीं सांगलें करता जाल्यार सगळ्यांनी करा म्हणून पूण आमगे थंगसर खंय तरी उरली आमच्या सुमारे 30,000 जमीन जी आसा ही सुमारे 70 ते 80 वर्सां पयलींच्यान आमगे ताबे आसा म्हळ्यार म्हागे जो आजी आजो आसलो तो थंगसर हे करतालो पयलींच्यान मागीर नंतर म्हागे पप्पा जो आसा हो फार्मरच तो कसलो बिझनेस आहलो फकत एग्रीकल्चरी तेणें ल्हान आसतनाचे सगळी हांगसर सगळी रोवपाक आनी ते सगळें स्टार्ट केल्लें ह्यो तितली पयलींच्यान आमचे कडेन आसा आनी इतले आसून सुद्दां आयज ती इतली पयलींची जमीन आमकां मेळना जेन्ना हे लीला नायक हेजी जमीन जी आसा ही आमची कॉमन बॉर्डर आसल्या कारणान सर्वे जेन्ना जाता तेन्ना दोनूय पार्टीक कळपा जाय पूण हेणी लीला नायक हेणी कितें केलें तेगे चेडवान कोणें केलें खबर ना पूण अशें आमी आयकलां की सर्वे टीम जी आसली ही प्रायवेट आसली ते सर्वे टिमीक तेणी सुमारे 30,000 तेणी खावयले पयशे आनी तेंकां फॉरेस्ट नासतना कमिटी मेंबर हे कोण ना प्लस आमी ना कोण नासतना तेणी केन्ना तरी ही सर्वे जी आसा बेश्टी कितें तरी हे केले सर्वे केली कोणाक खबर नासतना आनी हेणी फोर्सफुली ते कंप्लिशन रिपोर्ट तेंचे कडल्यान घेतलो की तेंकां ऑलरेडी तेणी ती सर्वे प्रायवेट टीम गव्हर्मेंटान जी पळय अपॉइंट केल्ली सर्वे टीम ही प्रायवेट तेणे ते पयशे घेतले आनी तेंकां कंप्लिशन रिपोर्ट दिलो कंप्लिशन रिपोर्ट दिनाका हेजे पयलीं आमी हाडयलेली बॉर्डर कॉमन कित्याक हे कितें करताले आमगे कॉमन बॉर्डरीची खरी बॉर्डर जी आसा ही सोडून दुसरे आमगे भितरली मेजताले म्हणटा आमी तेंकां हाडयलेले आनी ती तशी मेजपाची स्टॉप आसलेली आनी ती डिस्प्युटेड म्हणून आसलेली खंय तरी दोगांयले सॉल्व जावनासलें म्हणून कित्याक खंयच्या ऑथॉरिटीन ऑफिसरान केन्ना सॉल्व करपाचें ट्राय करूं ना
जर आमकां सांगे मामलेदार नाल्यार डेप्टी कलेक्टरान हेणी जर आमकां तेंगे ऑफिसांत जर आपोवन जर हे दोगांय पार्टी बसून जर सॉल्व करपाची ट्राय केली जाल्यार प्रकरण इतले मुखार पावना आसलें. आनी हेजे पयलीं सुद्दां जेन्ना जीपीएस सर्वे 2016 जाल्ली तेन्ना हे माया नायक जे आसा हे मशीन घेवन मेजपा दिनासले. त्या टायमार विठू गांवकर जो फॉरेस्टर आसा हांवें ताका डायरेक्ट वॉर्निंग दिली की तुमी जर आतां जर मेजपा दिना जाल्यार कोणाली मेजून जावपाना म्हणून, तुमगेली मेजून जावपाना आमगेली आनी आपूण मेजपाना म्हणून. अशें म्हणटकीर त्या टायमार भिवून मागीर ते माया नायक हेणी मागीर ते लिला नायक जे आसा हेणी ते भिवून मागीर तांकां मेजपा दिल्ले, नाल्यार तेन्ना सुद्दां ती मेजपा दिनासली. आनी आतां सध्या ही जी सर्वे जी जाल्या ही फेक म्हणून हांवें डेप्टी कलेक्टराक मागीर बीडीओ मामलेदाराक हेंकां सगळें लेटर केल्लें. जेन्ना म्हाका कळ्ळें की हें कंप्लिशन तेणी सर्टिफिकेट जे हाडली, रिपोर्ट हाडलो, म्हाका कोण तरी सांगलें की तेणी कंप्लिशन रिपोर्ट हाड म्हणून सर्वे करनासतना. तेणी हें केलो कंप्लिशन जायनासतना तो रिपोर्ट जो हाडलो हेणी एक्सेप्ट केलो. आनी हांवें जेन्ना कंप्लेन त्या टायमार दिलें 2023 22 दिली, 23 दिली कंप्लेन. पूण ती कंप्लेन दिवन सुद्दां ते कंप्लेनीचेर हेणी कोणें लक्ष दिवं ना, कांयच लक्ष दिवं ना. आनी कितें काय म्हणल्यार हे सगळें आसतना सुद्दां आमगे जमीन जी आसा ही एक सायडीच्यान ही खायत रावली. ही कोण एक्शन घेन म्हणटा हेंकाय बऱ्याक चान्स पडला आनी आमगे जमीन जी आसा ही हडप करीत रावली. आनी आज जर एट प्रेझेंट ते जमनी जर गेले जाल्यार ती कॉमन बॉर्डर जी म्हणटा निवळपण जे आसले ती कॉमन बॉर्डर त्या जाग्यार दिश्टी पडना. जर अनवळखी मनीस येयलो तो म्हणटलो हांगसर कॉमन बॉर्डर दिसपाना म्हणून, दिसना खंय काय म्हणून बॉर्डर खंय काय म्हणून. कित्याक हेणे ती बॉर्डर सगळी काडल्या, खोऱ्यान सगळी जी मेर जी आसली ही खोऱ्यान सगळी हे काडून उडयली, मेरून आतां आनी बॉर्डर ना. जे शिमे फातर जे आसता हे फातर सुद्दां त्या जाग्यार ना, जे ओडणी जे आसता ते सुद्दां काडून उडयल्या, असले तेणी हे केल्या. आनी आनी म्हाजे कडेन पयलीं हांवें ते 2020 बी व्हिडिओ काडलेले. ते व्हिडिओचे जे झाड हे जे आसा व्हिडिओ जर सारको पयले आतां ऑफिसरान जर तेणी सुद्दां दोनी तो व्हिडिओ जर पयलो आनी आतांचे व्हिडिओ जर पयलो जाल्यार तेंका क्लियर कळटलें की बाबा हे जाग्या कडल्यान ही बॉर्डर आसली म्हणून व्हिडिओचे क्लियर कळटा. प्लस हांवें फोटो मारून सगळे हांकां कंप्लेन केल्ली हांकां ऑथॉरिटीजांक की बाबा अशी अशी पयली ही बॉर्डर आनी ही तेणी चेंज केलो म्हणून. इतले आसून सुद्दां कोणे तेजेर लक्ष म्हणटा कांयच घालूं ना. आनी शेवटाक तेणी 2024 तांकां सनद दिल्या. पूण सनद दिता आसतना आमगे फायल जी आसा ही खंय तरी तशी दवरली आनी हेंकी सनद दिल्या. आतां ही पार्टी जी आसा लीला नायक हेजी सगळी फॅमिली जी आसा ही झगडी करता, सर्वे टीम जी आसा सर्वे आडयता, पंचायत जर सर्वे करपा आयली तेंची टेप काडून घेता, इतली सगळी करता जाल्यार इतली सगळी करून सुद्दां हेंची फायल जी आसा ही तेणी पास केली. गाळी मारता, बुडोवपा येता आनी मागीर ते काडून लागले ते काडून नाका करता. आतां पयलींचे जे आमगे पणस बी आसले पळय न्हू ते कितें केलें तेणी की तेका कितें तरी घालता, लिक्वीड कितें घालता आनी ते करपता. व्हडली व्हडली ज्यो हे जी काजू ज्यो आसा व्हडल्यो त्यो काजू पोनाक मुळा कडेन छाल काडटा मुळा कडेन आनी तेजे वयल्यान माती घालता. जे आमगे हे बी रोपे जे आसले ते कितें केल्या अशें कातरून उडयल्या, थोडे मोडल्या. आनी आमी जर विचारलें जाल्यार आमी काय केलां, तुमी कशें सांगपाक शकता आमी केलें म्हणून. आनी तेणी आतां हे सोडून दी पयलीं कल्टिवेशन तेणी अर्दी थोडी उडयल्यात पूण व्हडली व्हडली जी आसा ती आसा अजून. पूण 2015 जेन्ना एक्ट केलो तेजे नंतर सुद्दां थोडी कल्टिवेशन जे आसा हे आमी रोवपाक स्टार्ट केले पळय न्हू ती कितें करता की त्या जाग्यार कांय उत्पन्न जावपा दिना. आमी जे रयता पळय न्हू ते सगळे हुमटून उडयता, मोडटा. मागीर ती अशी दाखोवपाक सोदता ऑथॉरिटीजांक की ह्या जाग्यार तेंगे कल्टिवेशन ना. कित्याक एफआरसी अंडर कशें आसा की त्या जाग्यार कल्टिवेशन ना जाल्यार तुका जमीन मेळना. म्हणटा ती ऑथॉरिटीजांक मिसगायड करपाक सोदता की ह्या जाग्यार तेंची कल्टिवेशन ना म्हणून. आनी कल्टिवेशन कशें आसतलें जितली जितली आमी रोयता ती सगळी काडून व्हरता. लास्ट हांवें 2 वर्स पयलीं हांवें 600 सुमार थंगसर रोपले रोयल्ले. काजू रोपले, पणस, मागीर लिंबीण हे सगळे थंगसर 600 सुमार रोयल्ले, माडी बिडी सगळे कवाथे. जाल्यार हेणी हे दुसरी वर्स म्हळ्यार सगळे 600 सुमार सगळे काबार केले, त्या जाग्यार रोपले ना. आतां थोडे आमी कितें केलें ही अशें करता म्हणटकीर आमी घरा कडेन रोयले 2 वर्सांनी काल जेन्ना ती थंगसर गेली
जाल्यार ते सगळे रोयले ते 2-2 वर्सां 3 वर्सांचे व्हडले व्हडले रोंपे आहा ते 2 वर्सांच्या वर्षी पावस ते सगळे तेणी सगळे येले कांयच ना आपनी रोंपे रोपले सगळे सो आतां म्हाका फायनली कलेक्टर डेप्टी कलेक्टर आनी कलेक्टर सातगांव कलेक्टर तशेंच ट्रायबल डिपार्टमेंट जे आसा हांकां सगळ्यांक इतलें सांगूचें आसता की तुमी जी सनद जी दिल्या ती तुमची सनद जी आसा ही खंय तरी रॉंग आसा कित्याक ज्या प्रमाणे हांवें ते पयलीं दाखयलां की सर्वे प्लॅन जे आसा हो आतां हो सर्वे प्लॅन हो ही जी आसा ही GPS मशीन घेवन 2016 ही जेन्ना बॉर्डर मार्क केल्ली ही 2016 ची ही बॉर्डर तेजे नंतर ही जी आसा तांकां सनद मेळटी बॉर्डर आनी ह्यात जर डिफरन्सीस जर पळयलो जाल्यार आमची पळय इतली जमीन सगळी एक म्हळ्यार 4000 स्क्वेअर मिटर प्लस तांकां तेंगे हितून गेल्या आमची जमीन सो कलेक्टराक इतले रिक्वेस्ट करता की तुमी जो आसा जिवा वेळीपान जो GPS मशीन घेवन प्लॅन केल्लो प्लस ते लीला नायक ही जी फायल जी आसा जी हांवें RTI मेळोन हांवें घेतलेली सो फायलीक जी तेगे तेणे जी आपल्या प्रॉपर्टी दाखयल्या प्लॅन सो तो प्लॅन पळोवचो हो जिवा वेळीपाचो आनी हो प्लॅन दोन्ही एकूच आसा दोन्ही प्लॅन कंपेर करचे आनी तुमी आतां सनद जी दिल्या फायनल सनदी टायमार जो तुमी प्लॅन दिला तो कंपेर करचो सनदी प्लॅनाक ही जी तेणी ही एरिया तेणी कांय दाखोवना आनी हो प्लॅन जो आसा हो जेन्ना फाटल्या दिसांनी डिमार्केशन करपाक ते टायमार टीम जेन्ना येयली तांकां ते टिमीक हो हे स्टोन जे आसा ब्लॅक जे आसा हे स्टोन ब्लॅक मार्क केल्ले सो तेणे जेन्ना हांगसर मशीन लावन जेन्ना सर्वे केली तेंची हे स्टोन त्या जाग्यार मेळनात त्या जाग्यार मेळनात कित्याक काय म्हणल्यार ती सगळी काजू आसली जागा काजू रान आसलेलेचे ते कितें म्हण तेणी सांगलें आमकां की आमकां उंपाल चडांत चड उंपाले 100 मिटर प्लेन आसपा जाय उंपाल जागो जाल्यार 100 मिटर म्हळ्यार उंपाला आमकां तो मार्क करपाक मेळटा आनी तुमगे उंपालो स्टोन उंपालो झाडां आसल्या कारणान उंपालो त्या जाग्यार स्टोन इतले पयस उंपाल स्टोन पावपाक शकना तेणें डायरेक्ट सांगलें की ही उंपाले आनी जेन्ना तेंका विचारलें की तुमी केलें काय म्हणल्यार ते उंपाले आमी करूना आमकां खबर उंपाले केन्ना जालें तें तो सर्वेयर येयले तेन्ना तो उंपालो आमकां खबर ना म्हणटकीर आतां खंय तरी हितून सारकी इन्क्वायरी जी आसा इन्क्वायरी जावपाक जाय जे हे प्लॅन जेन्ना मार्क केल्या त्या टायमार तेंचे कडेन बूक आसता लॉग बूक आसता लॉग बुकाचेर कोण कोण आसलेलो ते सिग्नेचर आसता सगळ्यांक तेंगे सिग्नेचर आसपाक जाय सगळे ऑफिसर कोण कोण आसते ते चेक करचे प्लस थंगसर कोण कोण आसले कमिटी कोण आसले ते चेक करचे आनी तशेंच हो प्लॅन जो आसा हो प्लॅन परत चेक करचो कित्याक आमी हेजे पयलीं ऑलरेडी लेटर दिले कडेन आसा तितून क्लियर सगळी दाखोवन दिले कडेन आसा की प्लॅन जो आसा हो रॉंग आसा म्हणून आनी आमची जमीन आयज अशें जाला की हे प्लॅन तो इश्यू जो केला हो प्लॅन रॉंग आसल्या कारणान तेणी लीला नायक जे आसा हेणी दादागिरी करून आमची जमीन जी आसा सगळी हडप करपाक स्टार्ट केल्या कमिटी खबर आसा सगळ्यांक खबर आसा जाय जाल्यार तेणी कमिटी कडल्यान तेंगे व्ह्यूज घेवपाक जाता आमची जमीन जी आसा ती कितें करता की आमकां हो सनद दिल म्हण ती आमकां सनद दिल्या आनी आमचे कडेन हो प्लॅन आसा आनी त्या खातीर ती आतां हेजे प्रमाणे अंदाजान तेंचे कडेन मेजरमेंट कांय ना मेजरमेंट अजून बरें कोणी करून दिवना म्हणटे अंदाजान ती ही जमीन जी आसा हे जमनीचो प्लॅन म्हणून आमची जमीन जी आसा ही हडप करीत आसा आनी तेणी आयज सुमारे आमची जमीन जी आसा ही 10 मिटर 10-15 मिटर सुमार आमची जमीन जी आसा म्हळ्यार 15 मिटर आनी ती 300 मिटर सुमार लांब आसा 15 ते 20 मिटर 300 मिटर लांब इतली आमची जमीन जी आसा ती ही जबरदस्ती करून दादागिरी करून हडप करता म्हणजे हितून खंय तरी कलेक्टर जो आसा कलेक्टरान हितून लक्ष घालपाक जाय आमी ऑलरेडी ऑक्टोबर 2024 कंप्लेन दिले कडेन आसा कंप्लेन दिवन सुद्दां अजून पर्यंत तेजेर कोणें एक्शन म्हणटी घेवना म्हणटकीर हांव इतलें रिक्वेस्ट करता की कलेक्टरान पावर आसा त्या खातीर तेणें हें सनद जें दिलां लीला नायक हें सनद तेणें दिलें तें कॅन्सल करचें हय हें कॅन्सल करचें रिवोक करचें आनी नंतर सगळे सर्वे सगळे हें पळोवन त्या जाग्यार दोगालो प्लॅन जो आसा लीला नायकान जो प्लॅन तेजी फायल जी FRC फायल जी घातलेली त्या टायमार फायलीचो प्लॅन तेणें लायला प्लस जिवा वेळीपान जो GPS मशीन घेवन जो सर्वे केल्ली सो तो दोन्ही प्लॅन तेणें त्या टायमार पळोवन दोन्ही सर्वे सारकी पळोवन फायनल जे आसा फायनल प्लॅन मागीर दिवचो कित्याक तुमी जो हो दिला टोटली रॉंग आसा त्या खातीर हो प्लॅन रिवोक करचो कॅन्सल करचो इतलें हांव कलेक्टराक रिक्वेस्ट करता आनी आमकां खंय तरी न्याय मेळचो कित्याक आमचे कडेन ही जमीन 70 वर्सां पयलींच्यान आसा 70-80 वर्सांच्यान
इतली वर्सांच्या पयलींच्यान पासून आमगे कल्टिवेशन आसा पळय न्हू कल्टिवेशन त्या सगळें मारून उडयता आमकां ते कल्टिवेशन जावपाक दिना म्हणटकीर आमकां ते कॉमन बॉर्डरीचे आमकां फेन्सिंग करून दिवचें आमकां जो पर्यंत हांगसर फेन्सिंग जायना तो पर्यंत आमगे कांयच उरपाना आनी ऑथॉरिटीजां मिसगायड करता की हेंचे कडेन हेंगे थंयसर कांय कल्टिवेशन ना म्हणून आनी आज ते सुद्दां मारून उडयता म्हणटकीर तेका लागून आमकां खंय तरी प्रोटेक्शन जें आसा हें दिवचें आनी आमचेर हो अन्याय जो जाला हो खंय तरी पयस करचो ही फेक जी सनद जी दिल्या रॉंग सनद दिल्या ही खंय तरी करेक्ट करची आनी हें कॅन्सल करचें इतलेंच मागणी